लोक गाडयेनी येता विचारले न्हू आमकां गाडी सोंवता आनी आमकां थोडे म्युनिसिपालिटीचे मनीस येतात ते कितें सांगता तूं फोटो मार आनी आमकां धाड. आमी जर फोटो मारून धाडलो फाल्यां कोण येताले ते आमकां झगडोंक येताले, तांकां झगडोंक येवचें ना. कित्याक आमी धाडले आमचो नंबर थंय वयता म्हळ्यार कोणी धाडला आनी हांगा तूं धाडना तुका खबर आसा तूं ल्हानाचो व्हड जाला. तुवें हांगा पयल्या कसले कसले लोक येवन गेले आनी आमी कशे कशे हांगा दीस काडले ते. इतलेंच मागता लोकां कडेन की आतां तरी शाणे जायात आनी हो जागो क्लीन करपाक आमकां मदत करा. इतलेंच म्हाजें सांगपाचें आनी कांय ना. हो ब्युटिफिकेशन करपाक कारण जे मोदी सरकारान जे आतांच्या गव्हर्मेंटान आमकां एक स्वच्छता ही सेवा अशें म्हणून एक हो आतां वीक मोदीचो जो बर्थडे आसलेलो सो त्या निमतान एक कितें तरी एक इनिशिएटीव घेवन आमचे बीजेपी गव्हर्मेंटान एक कितें तरी करपाची स्टार्ट केल्लें. सो तेज्या अंडर हांवें रिक्वेस्ट केलें मॅडमीक म्हणजे हो एक हांव केन्नाय येवन पळयता जाल्यार हो स्पॉट असो दिसतालो म्हणजे हो एकूच आनी एक वास्को एमएलएन एक तो दाना म्हणून वॉर्डान एक तो एक तेंच्यांनी ब्युटिफाय केला. सो हो कित्याक करचो न्हू काय म्हणून हांवें रिक्वेस्ट केलें मॅडमीक करया म्हणलें. आनी म्हळें हांव तितली इनिशिएटीव घेतली. मॅडम म्हणलें तुमी आसा जाल्यार म्हळें हांवूय येता आनी करया म्हणटा आमी स्टार्ट केलो. कळ्ळें न्हू. हांव थँक्यू म्हणटा हे आमचे एमएमसी आमचो संतोष सुपरवायझर हांगासरलो तेचे रतन आमचो हांगासरलो गार्बेज कलेक्शन करता. तर तेंच्यांनी मातशी इनिशिएटीव घेवन हो ब्लॅक स्पॉट क्लीन करपाक तेणी हातभार लायला. आनी तशेंच हांव थँक्यू म्हणटा परेशाक तो आतां कितें तरी पेवर्स घालून आमचो ब्युटिफाय करून दिवपाचो आसा. सो ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांगाची लोकलिटी तांकां रिक्वेस्ट करता इतलें काम कावन्सिलर करता इनिशिएटीव घेवन तर तुमी मातसो ताका हेल्प करपाक जाय. गार्बेज मातशें खंय तरी कमी करपाक तेंच्यांनी प्लास्टीक हांवें पयलें प्लास्टीक इतलें दिसतालें हांगा सामकें म्हणजे हॉरिबल हो ब्लॅक स्पॉट जो असो आसलेलो. हांव ट्राय करतालो. हांव सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट चेअरमॅन म्हणून हांवें मातशी इनिशिएटीव घेतली आनी मॅडमीकूय सांगलें पळोवया म्हणून क्लियर करया म्हणून. थँक्यू वेरी मच. लागूनच आमची बिल्डींग आसा आमकां इतलो त्रास जातालो की आमकां पावसाच्या दिसान आनी सामकें श्वास घेवपाक सुद्दां येनासलें इतली घाण मारताली. आनी मॅडमीक आमी अप्रोच केलें आनी मॅडमीन हें सगळें हातान घेतलें. ताका लागून आमी तिका थँक्यू म्हणटात. आमी पेवर्स घालता कित्याक की खूब बुरशें दिसता पेवर्स घालून फाटली जर तुमी पळोवंक शकताली ते कचरो उडोवन सगळें हुंदरांनी ते विटे सुद्दां सगळो कंपाऊंड उडयल्लो आसा. तो बीन कंपाऊंड बांदून बीन सोफा बीन घालून बरें जे ब्युटिफाय करता पळय तशें ब्युटिफाय करून हांगा प्लस फुडले सायडीकूय आनी सगळे जितले गटर्स आसा पळय तांकां कवर बीन सगळें करून बरें करपाक सोदता. व्हेरी गुड. नंबर 8 मॅडम श्रद्धा संकल्प आमोणकरांनी आज इनॉग्रेशन केला ते पेव्स घालपाक. तेजें मेन कारण कितें जालें स्थानीक लोकांचेय कंप्लेंट आले आनी बाकी लोकांचे कोण येता वयता तेंचे वास येताले. ताका लागून हांव श्रद्धा मॅडमीक खूब धन्यवाद म्हणटा कित्याक तेणी एक बरें काम केलें. हे वास लोकांक सोंसपा जायनासलो आनी सांगता बाकी कौन्सिलरांक सांगता आपल्या एरियान इलेक्शन आयलें म्हणून काम करपाचें न्ही, बॅनरार रावपाचें न्हू, कामां करा, लोकांचे आयका कोण कोण बरें बरें कितें म्हणटा पळय बरें कामांक ते फुडें जावन तुमी कामां करा. ताका लागून हांव परत एकदां मॅडमीक थँक्यू म्हणटा. इश्यू आमचो पयलींचो हांव कावन्सिलर जावच्या पयलींचो इश्यू आनी जेन्ना हांव कॅम्पेनिंगाक सुद्दां भोंवतालें लोकांची इतलें तें आसलेलें की हांगासून हे डस्टबीन आनी जे बुरशेपणां जाता पळय ते काडपाचें म्हणून. कचरोच न्हू म्हशी सुद्दां येवन हांगा इतले बुरशे करताले. लोकांचें जीवन म्हणटा ते नर्क जावन गेल्लें ह्या वासान सारको. तांकां जेवपाक सुद्दां वीट येताले. सो जेन्ना डेव्हलपमेंट 15 फायनान्सासून जेन्ना ग्रांट येयले सो हांवें सगळ्यान पयलीं म्हणटा ते हे इश्यू घेतलो आनी हांगा ब्युटिफाय करपाक डार्क स्पॉट आसा तो ब्युटिफाय करपाक दोनाय सायडीक पेवर्स बीन घालून जे गटर्स आसा सोफा घालून बीन सगळे ब्युटिफाय करपाक लोकां कडेन हांव अपील करता की प्लीज फक्त इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाचेच काम न्हू सिटी क्लीन दवरपाचें, आपले परिसर क्लीन दवरपाची. एज अ सिटीजन तुमचे सुद्दां तितकेच दायित्व आसा. तुमी आपले सिटी तुमचे शहर क्लीन करपाचे. 2 टायम आतां गेल्या विकाक आनी ह्या विकाक हांवें क्लीन करून थेयता 2 वरां जायना हाडटात आनी कितें तरी कचरो उडोवन स्कुटरीचेर वयता वयता कचरो उडोवन वयतात. सो प्लीज मागता अशें करनाका. आतां आमी CCTV हे घेतलेले आसा आनी तुमकां जर आमी धरले जाल्यार तुमकां फायन पडटली.
सो आनी पुलिसान सुद्दां कंप्लेंट जातली. सो प्लीज हेच्या फुडें कचरो हांगा उडोवपाक वचनाका. म्हाजो वॉर्ड ह्यो खूब धाकटो, सगळ्या 25 वॉर्डान म्हाजो वॉर्ड खूब धाकटो आनी ह्यात पयलीं जो सुलभ टॉयलेट आसा तो एक व्हडलें काम जालें म्हाजें, कित्याक की तो सुद्दां खूब वर्सां म्हणल्यार 25 वर्सां म्हटल्यार जाता. तो सुलभ एकदां तो तयार जालो तेज्या फाटल्यान कोणीच पळोवंक नासलेलें. आयज कितलो बरो सुलभ जाला लोकां खातीर. आनी सेकंड म्हणटा तें हें काम म्हाजें व्हडलें काम म्हणटा हांव. सो लोकांक 50%च्या वयर लोकांक हांव सॅटिस्फाय करूंक शकलें एज अ कावन्सिलर. सो हांव खूश आसा जे म्हाजें जे टेन्युअल आसा तितून ही कामां जाता म्हणून. आणि परत एकदा सांगता, प्लीज आपली सिटी आपली एरिया क्लीन दवरा लोकांक. मॅडम तुम्ही